आयज पवित्र सभा सगळ्या आमच्या मरून गेल्ल्या भावां भयणांचो उगडास करता आनी आमी आख्खें वर्सभर तांचो उगडास करता खरो, पूण खेरीत भाशेन आयज उगडास आमी सगळीं दाखोवंक आमी जेजूच्या एकवटान आसा टू शो अ कम्युनियन विथ वन अनदर एंड विथ गॉड. आयज हो खेरीत उगडास आनीक टुडे इज अ डे ऑफ टेंडरनेस because we whisper a prayer, we whisper the name of our beloved in the ears of our God. इतलो भावूक दीस आयज, कित्याक आमची मरून गेल्यांत ती आमची सांगाता आसा कशी आनी त्या पासत आमी तांचे पासत मागता. हो दीस आमकां खेरीत कित्याक there is a connectivity between the ones who are gone before us and the ones who are here. आमी संवसारांत आसा ती आनी हीच तें कनेक्शन तांचे मदें आनी आमचे मदें ह्या समारंभा उद्देशी आमकां दिसून येता. ते आयज आमी खेरीत भाशेन सगळ्या पुर्गुतोरींत आसलेल्या आत्म्या पासत मागता. कोण ना तांचे पासत मागूंक तांचे पासत मागता आनी देवान तांकां सर्गीचें राज फावो करूंक आमचो सगळ्यांचो आवडो. आनी पवित्र सभा आमकां तशीच एक चोत्राय दिता आनी ती चोत्राय म्हणल्यार आमी जिवितांत संवसारांत आसतना आमी जिवितांत वाट चलता ती स्वर्गार वचपाची वाट चलूंक. आमी संवसारांत आसतना आमची सर्गीची वाट तयार करूंक आयचो दीस आमकां खेरीत भाशेन उगडास करता आनी हे वाटेन आमी चल्लीं जाल्यार जरूर आमकां देवाचें बरेपण सदांच पळोवंक मेळटलें. आयज आमी आख्ख्या संवसारभर आमी मेल्ल्यांचो उगडास करता आनी देवान तांकां रूप पळोवंक आपणाक वेल्यार पुरो म्हूण आमी खतखत्यान मागता. आमी आमच्या सगळ्या भावां भयणां पासत ही मिसाची भेट भेटयल्या. एक पाद्री आयज 3 पासून मिसां भेटयता, कित्याक ही सगळ्या इंतेसांवां पासत, आपल्या इंतेसांवां पासत, पाप साहेबाच्या इंतेसांवां पासत आनी कोण नासलेल्याच्या इंतेसांवां पासत. म्हणटूच आमी आमची सर्गीची वाट खरेपणी बरी करूंक आमी वावुरची हेच आमचें आवड.